कामार ड्युटीक जॉयनींग म्हाजी 8 ड्युटी आशिल्ली. सो हांव ड्युटी घेवपाक लागून हांव घरा कडल्यान भायर सरलेलो 7 सुमार. ओके, आनी हांव सालिगांव रोडार म्हाजी बायक घेवन हांव जेन्ना येतालो तेन्ना म्हाज्या फुडल्यान जी गाडी येताली ती ओवरटेक करताली खंयची तरी बायक गाडी, ती म्हाजे गाडयेर म्हाजे मारून म्हाका उडोवन ती गाडी पळो तो गाडी काळी कलरची ब्लॅक कलरची गाडी आसली. ओके, आनी तो रावोंक सुद्दां ना, हांव पडला तो पळोवन सुद्दां. कळ्ळें? हांव असो हेल्मेट आसलो म्हणून हांव वाचलो. गाडयेन एकटो आसलो कितें पळयलां कितें ना, गाडी फुडें वचून रावली. सस्पेक्टेड ट्रंक दारू पिवन गाडी चलयतालो अशें दिसता. हय, तशें दिसता म्हाका, कित्याक ती ओवरटेक इतले भायर केला तेणें. हांव म्हाजी स्पीड आसली ऑलमोस्ट 30-35 आसतली. ओके, बायकीची चडय कांय ना. हांव तो गाडी येता म्हणून स्लो जालो, म्हटल्यार तो स्लो जावंक ना, तेणें गाडी हाडून म्हाजी सारकी मारून गेलो तो म्हाजे. आतां इंजरीज कितें कितें? इंजरीज म्हाजे हातीक हांगा स्टिचीस पडल्या. ओके, आनी म्हाका हांगा ते म्हाजे जे मेन पार्ट आसा थंयसर म्हाका मार मारलेलो आसा.